क्रिस्ततय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो बाळो जेजूच्या भक्तिकानो अंजुराचो रूख तुम्ही पळयला न्ही गे वय गे पळयला गे अंजुराचो रूख ताचे कोले ओडले दाट पानां आनी अंजुराच्या रुखाक चड उदक जायचें म्हूण ना अल्ट उदक आसल्यारय जाता आनी त्या अंजुराच्या रुखाची विशेशता म्हळ्यार लागीं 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 खोले जावन ताचे भितर मस्त सावळी आसा आनी तो सवर्ण बेणी ना जाल्यार ताचे भितर काले रावल्यारय दिसना तसले एक विशेशता आसचो रूख ह्या अंजुराच्या रुखांत दोन पटी फळां जातात वर्साक दोन पटी जो देवांक रूख इल्लो मोग आसूं तातूंत जावचीं फळां तांच्या दिसपट्ट्या खाणांक ती वापरतालीं आतांय तुमी बैल्या गांवांनी गेल्यार पीग फ्रूट म्हणून आसा न्ही गे आसा ड्राय फ्रुटां ती आसा ड्राय फ्रुटां ती पीग फ्रूट घालून दितात वो अंजुराचो रूख जेजू कितें म्हणटा अंजुराच्या रुखांत हांव एक पाठ शिका हांगासर आमकां तितलें येवना आसा आज इल्लेशें काडी इल्लेशें येवं म्हळ्यार व्हडलें येवना युरोपांत आसलें बरी न्ही गे अमेरिकांत आसलें बरी कॅनडांत आसलें बरी हांगा तितलें येवना तेणें येवं इतलें भिरांकूळ गे ही तोडवंक तांगा नासतना सगळे रूख आपले खोले जडयतात कळ्ळें गे आनी थोड्या रुखांक खोलेच आसना चडावत रुखांक आनी उपरांत येवं काबार जावन गीम आयलो म्हणटाना ताका अंकुरे फुट्टात रुखाची खात मोव जाता उपरांत अंकुरे फुट्टात आमी एक पळोवन सांगा रूख आंबाड्याचो मात तशें आंबाड्याच्या रुखाची कोले परत जडटात पूण म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आळे आमी तो रूख पालोवंक सुरू जाताना आमी कितें म्हणटा हिवाळे दीस काबार जाले गीम आयलो मागीर रुखाक फुलां येतात फळां जावनच्या फुलां येतात हांगासर पळया जेजू ह्या अंजुराच्या रुखांत हांव आमकां एक पाठ दिता कित्याक म्हळ्यार कशें अंजुराचो रूख वर्साक दोन पटी फळां दिता न्ही गे आनी इस्रायल परजा अरण्यांत समकोन आपल्या माय गांवाक येता आसतना तांकां पयलें मेळ्ळेलीं खावंक फुलां अंजुराचीं तकी देखून प्रथम फळ कशें अंजुराचो रूख यथेश्ट फळ दिवंक शकता तशें आमी हर एकल्यांनी फळ दिवंक शकत जाय कसलें फळ कसलें फळ कसलें फळ दिवंक शकत जाय आमी उरचें तसलें फळ आमी दिवंक समयान आमकां आपयलां देखून आमी हें उरचें तसलें फळ दिवंक जाय कशें अंजुराचो रूख फळ दिवंक शकलो आनी तो मोगाचो जालो तशें आमी उरचें तसलें फळ दिवंक जाय आमी फळ दिवचें जाल्यार कितें जायचें हे खंयचोय रुखान घ्या खंयच्याय रुखान बरें फळ दिवचें जाल्यार कितें जायचें ताका कितें जायचें तुमी हांगा नात गे गांवांत एक रुखाक बरें फळ दिवचें जाल्यार कितें जायचें सारें जायचें वातावरण उदक बरी माती जायची न्ही बरें उदक आसा फातरां लायल्यार जाता बरें सारें वतल्यार फातरां लायल्यार जाता बरी माती जायची मातये सांगाता बरें सारें जायचें सारें सांगाता बरें उदक जायचें उदका सांगाता बरो हवो जायचें आनी अशें आसल्यार तो रूख बरें वाडटा बरें वाडून बरो फळ दिता न्ही गे वय गे न्ही आनी ह्या रुखाक मातये सांगाता वाऱ्यार सांगाता उदका सांगाता साऱ्या सांगाता आनी कितें जायचें प्रमुख एक संगत जायचे
हां वोत जायचे उजवाडत असल्या पावाना सवळेंत रूख लायल्या बरो जाता है सवळेंत माडी लायल्या बरी जाता है सवळेंत माड लायल्यार बरो जाता है जायना तो सोरके येता मात एकदम मोठो जाता फळ दिता फळ उत्त दिना सवळेंत ओंपुरलें बी आसा पळय सवळेंत ओंपुरलें बी सवळेंत लायिल्ली नेज आसा पळय ती येद्दी मोठी जावन येद्दी येता तातूंत बातच जायना बात जाल्यार पोल उत्त जाल्ल कांय प्रयोजन ना तशेंच ताका बरें वत पडचें बरें वत पडलें बरें उदक पडटा बरी माती आसा बरें सारें आसा तर तो बरो करून वाडटा यथेश्ट फळ दिवंक शकता आनी आमी हर एकलीं हांव आनी तुमी हर एकलीं आमी सोम्या मुखार फळ दितलो रूख वा जड सोम्याच्या शेतांत आमी हर एकलोय रूख वा जड फळ दितले कसलें फळ उरचें तसलें फळ नास जावचें तसलें फळ न्ही आमचे पदें आमचे फुडें मस्तू जल्मल्यांत मस्तू मेल्यांत हय की थोड्यांनी उरचें तसलें फळ दवरलां थोड्यांनी कांय दवरूं ना हय की कांय दवरून दाखले दितात की कोणी म्हणी आमच्यात भारतांत आमच्यात समारा हां मदर तेरेसा ती आमकां सोडून गेल्या जाल्यार तिची फळां आसात की ना हां तिची फळां आसात सेवेची मोगाची भक्षण्याची काकुळतीची फळां अजुनूय आसात ती उरचे तसलीं फळां ती कोणाकय माजवंक जायना समजलें मागीर कोण आसा हां सिस्टर राणी मारिया मागीर हां पापा जुआंव पावल दुसरो दर म्हूण आमकां दिवची हां महात्मा गांधी पळया न्ही गे ताचें जिवीत सोम्याचें जिविता बरी भोगसण्याचें मोगाचें माते वसवान गेला ते 5, 6, 7 सगळे जियेल्लो मनीस मात्र तो देखून आज ताका महात्मा म्हणटात सगळो संवसार ताका मान बागयता कित्याक म्हळ्यार तो उरचें तसलें फळ जाला म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो उरचें तसलें फळ आनी आमी असल्या भाग्यवंतां बरी उरचें तसलीं फळां दिवची झाडां वा रूख जावंक जाय म्हणलें सत ह्या अंजुराच्या रुखा मुखांतर जेजू आमकां दिता जेजूक एक फावटी बरी भूक लागली आनी तो फळां सोदून खंय गेलो हां अंजुराच्या रुखा मळा गेलो कळ्ळें गी पूण थंय फळां नातलीं कितें जालें हां हां कितें पूण जेजूक भूक लागली रसना रेताना रसना खाली आसा देखून न्हू जेजून हां दुसरे दिसा रूख कितें जालो सगळो बावलो सुकोन गेलो आनी तो अंजुरा जावचो वेळ न्ही हांगासर अनेक लिसांव आमकां जेजू कितें दिता म्हळ्यार आमची सगळी प्राय जावं पुरो भुरग्यापणाची जावं पुरो तरणाटपणाची जावं पुरो उतर प्रायाची वा म्हाताऱ्या प्रायाची प्रायर आमी हर एक पटी फळ दितले रूख जावंक जाय रुखाक एक सिजन म्हूण आसा वय गी पावस येयल्या दिसांनी आंबे जाता ते गिमसेल्या दिसांनी आंबे जावचे पणस जावचे न्ही गे वय की न्ही हिवाळ्या दिसांनी आतां पणस जाता ते जायनात भात ओंपुरलें जून म्हयन्यान पिकना ते ऑगस्ट म्हयन्यांत ना सप्टेंबर म्हयन्यांत पिकचें हर एक काकी वेळ आसा ताचे पयलें गेल्यार आमकां पणस मेळटा ते मेळना आतां वचून म्हाका मिठा घालूंक घात गरे म्हणून पणस कामाळ गेल्या कोलये माताडीचे तुवें कडग्योय मेळना पूण आमकां तशें न्ही मनशांक एक वेळ आनी काळ दिवंक ना भुरगेपणार जेजू म्हजे तोंड फळां विचारतना हांव आजुनूय भुरगो म्हज्या लागीं वेळ ना हांव आनीकी तरणाटो जावं ना आनीकी हांव म्हातारो जावं ना म्हणून जायना भुरगेपणाची फळां आसात
शेगुणाची फळां न्ही गी, बऱ्या कामाची फळां, ल्हान फुलसां तेरेच न्ही गी, ताचें जिवीत वासा. ताची फळां पळया कितल्या अपुरबायची फळां सावां ल्हान फूल तेरेजाची. वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, भुरग्यापणारे आमी फळां दिवंक शकत जाय. तरणाटपणार येताना जेजू आमचे तन फळां मागता जाल्यार विचारता जाल्यार आमी कितें म्हणूंक जाय? हांव तरणाटो मात आनी कादर जावं ना, म्हजी फळां दिवची प्राय न्ही म्हळ्यार जाता जायना. तरणाटपणारी जायत्यो संगती आसात. शेगुणाचें जिवीत, बोक्षणाचें जिवीत, कलतेपणाचें जिवीत, मोगाचें जिवीत, सेवेचें जिवीत यथेश्ट फळां दिवंक शकता. तरणाट आनी मध्यम वर्गाची प्राय, काजार जाला, बायल आसा, भुरगीं आसा, सगळ्या कुटाम आसा, त्या वेळार देव तुजे लागीं फळां विचारता जाल्यार हांव काजार जाला मात्र, भुरगीं जल्मल्यान मात्र म्हाका मस्त जबाबदारी आसा, पुरसोत ना तुका फळां दिवंक, आमकां खावंक फळां ना तुका कितें दिवचें म्हणून जाता गी? हां, आमकां खावंक फळां ना तुका कितें दिवचें म्हणून जाता गी? ना, एक भाग्यवंत कुटुंब रुपीत करना, त्या कुटुंबांत मोग, त्या कुटुंबांत समाधान, त्या कुटुंबांत बोगसाणें, त्या कुटुंबांत सोडदोड असलीं फळां रुतां कर्ण आमी दिवंक जाय, उरचे तसलीं फळां. तशेंच उतर प्राय मलगडी जाता आमी, मलगडी जाल्या उपरांत देव विचारता आमचे लागीं फळां. आतां हांव कांय ना, रिटायर्ड, म्हणजे इनकम येना, आवट गोईंग येना, कांय ना, हांव रिटायर्ड. कळ्ळें की पुतान सुनेन वाडयलें जेवचें, पुतान आपूण येल्यार वेचें, कांय ना म्हणजे लायक घालें आसा. उतर प्रायच्या काळार ही जायतीं फळां दिवचें जिवीत आसा. सुनेचेर राग करनासतना, सुनेचेर मोसर पावनासतना, सुने विरोध दुयेक सांगून नंडेक आनी भोवजेक लागून घालनासतना बरें कर जिवोवचें, सोडदोड बोगसाणें आसोवन जिवोवचें न्ही गी. तसलीं फळां उरचें, तसलीं फळां दिवचें. मस्त वावर, मस्त संगती कुटुंबांत तुज्या जिवितांत आसात. जल्मांतल्यान मरा पर्यंत केदाळय आमचो रचणार आमच्या लागीं फळां विसरतना आमी दिवंक शकचीं मनशां जावंक जाय. कळ्ळें गे? आनी उरचें तसलीं फळ दिवंक आमकां कितें गरज? कोण आमकां आदार दिता? उरचें तसलें फळ दिवच्या खातीर आमकां कोण आदार दिता? हां, सर्वेस्पर डायरेक्ट येता तुज्या कांतारांत घालता आनी दिता गी सकत. हां, कशें ती सकत तूं कशें आपणायताय? पळय वाटचो रूख वाटचें जड, पळया ताका फळां दिवच्याक एक भरपूर सकत ताका जायचें. वाडोवंक सोडोवंक जायती सकत आसा. एका रुखाक, एका झाडाक ते वाडोवंक, बलिश्ट जावंक जायती संगती आसात. खंयच्यो संगती? तुमी कृषी कुटुंबांत जल्मली न्ही घेवन, तुमी सीदा कोडयाळ फ्लॅटान जल्मली मुंबयन, हांगात आयल्यात. ना, एका रुखाक, एका झाडाक वाडोवंक, सोडोवंक, मोठ्यान बरोवंक, पाचवें जावंक मस्त संगती आसात. खंयच्यो? एक बरी माती, सारें, उदक, हां न्ही मोठें जावंक, बरें जावंक, सरकेवंक बुरा संगती आसा. बरी माती, उदक, सारें हें सगळें ताका मोठें जावंक आनी वाडोवंक उपकारता. पूण फळां दिवंक, फळ दिवंक उपकारचें एक संगत वत. समजलें गी? आं, हें वत आसा जाल्यार सडीत फळ दिवंक शकता रूख. हेणें खाणाचो, मातयेचो, साऱ्याचो सगळो सार तेणें वताची सकत एनर्जी खंय तावन घेता? ती कोणा तावन घेता? भक्ता देवातो, भक्ता देवातो. हां, सुर्या तावन घेता. सुर्या तावन, सुर्यो ना जाल्यार रुख झाडांक फुलता ते. हां, थोडी पळया, थोडी झाडां आसात. देवदार रूख आसा. देवदार रूख कोत्ताय तुमकां? एक पळयलें मार्गाधिकारी म्हणून आसता देवदार रूख. देवदार रूख कितें करता? दिसाक फुलता, रात जाल्ल्यानंत पुरा कोले चिवळटा, मोडटा पळया. तशेंच लज्जगांटी पळया. तशेंच दासावाडा. सूर्य आसतना मात जिवीत, सूर्य आसतना मात लायफ, सूर्य ना जाल्यार कांय ना, सुखी धाड. तशेंच म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीन आमच्या जिवितांत जेजू देवच सर्वस्व, देवा सवय आमी आसांव जाल्यार सक्कड करूं शकता. पूण सूर्य आसा. सुर्या तावन रुखान कितें घेवचें? कितें घेवचें? हां,
वोत घे जाय वोत ती किरणां आसात न्ही गे किरणां मुखांतर वोत घेता पूण आमी सोम्याची सकत कशें घेवंक जाय हा कशें घेवंक जाय कोण आमकां प्रेरण दिता कोण आमकां धैर्य दिता हेच्या सुवातेंत जेजू म्हणटा अंतरड आनी भुमी सरत पूण म्हणजे उतरां हां पळया तुमकां उतर म्हळ्यार नाका आसता देवाचें न्ही गे पूण हें कोणी सांगूं ना देवाचें उतर आमकां प्रेरण देवाची उतर आमकां सकत देवाचें उतर आमकां मार्गदर्शन देव ताचें उतर सोडून गेला आमच्या मदें ह्या उतरा खाल तुमी जियेया ह्या उतरा खाल तुमी रावा ह्या उतरा खाल तुमचें जिवीत बांदून हाडा तुमी उरचे तसले फळ दितल्यात पळय उरचे तसले हां ओंपियांच्या ओंपारेंत ओंपियांची ओंपार आसली गोत्ताय तुमकां एकलो ओंपी ओंपूंक गेलो खंय पळय गे हां आनी ओंपतना थोडे बी खंय पडले मेरेर पडले कोणी हिसून केलें पुंडादान डोंकांनी न्ही कोक्करे आसा पळय तांणी बरी हिसून केलें नंत ना आनी थोडे बी खंय पडले हां हां व्हडले गादे कांबळ आसतना काटामणी आसता काटामणीर कितें आसतात रूख झाडां इल्लीशी कांटे गिंटे आसतात बोले आसतात तांदूळ पडलें कितें जालें तें हां वाडलें पूण तें सुकान वाडोवंक ना न्ही ती कांटे आसात ती झाडां आसात न्ही गे सुकान वाडोवंक ना आनी थोडें बी खंय पडलें कडपी सुवातेर पडलें थोडे पटी गाद्याच्या सायडीन कडप आसता कडपाचें आनी रेडे पाडे चलतना तांची उदक उचलून माती उचलून इल्लीशी माती आनी उदक आसलेलें आसता थंय पडलें टपक्क किरलेलें तें दाव आनी पूर आसा टपक्क किरलेलें पूण कितें जालें हां वो तापतस करपून गेलें उदक सुकून गेलें न्ही पळया थोडे फुडें आमचें जिवीत तशेंच म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो इगर्जे घेता हांव रेतीरे घेता हांव देवाचें उतर आयकता हांव वाव कोलो अपूर्व असो शर्माव बारी बरो इगर्जे येता बरें येता बेस्तांव ती शर्माव सुपर पातर म्हूण घरा येताना पाद्र्यापान कालें सांगलें शर्मावर कालें सांगलें की थंय जेवताना तें उंडून घेताना सांबार उठून शर्माव ही सांबार जालो पूण आसत ना कळ्ळें की समजलें आनी ते मेरेर पडलेल्या बिया बरी एक पुटी गप्पा जालें मागीर भायर येताना इगर्जे येता भायर येताना अंत ना दुसरें कांट्या जोडकुटा मदें पडलेलें बी कितें आं आयकतात तें आसा इल्लें पूण ताका चड इम्पोर्टंट ना कितें म्हळ्यार तुज्या कश्टान तुजें संवसारी जिवीत तर राटावळी चड जाल्या तुका न्ही गे सकाळी येजे मागीर तें करेजें रांदीचे तें करेजें हें करेजें पुरा राटावळी मस्त आसात त्या संवसारी राटावळी मध्ये आख्खा गुमान दिवंक ना देखून तें कितें जालें तें तडसोन गेलें आनी थोडें हां कडपी सुवातेर पडलें रप्प किरलेलें बारी वायब्रंट जाली काल एक हप्तो मात कळ्ळें की उतर बारी खुशी बारी पूण बरोबर वता रायन कुत्रे कत्ते येवचे आयतार येताना उडासत ना बारी स्पिरीट सुरू बारी स्पिरीट मागीर नंत ना करपून गेलें तें पळया मागीर आनी थोडें बी खंय पडलें हां हदा केल्ल्या मातयेंत साऱ्यांत हदा केल्ल्या त्या बऱ्या सुवातेर पडले आनी कशें फळ दिवंक लागलें 100 वांट्यांनी 60 वांट्यांनी 30 वांट्यांनी उरचें तसलें फळ आनी म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो आज देवाचें उतर म्हणटा आमी तसली सुवात जावंक जाय जर तर तें उतर म्हज्या काळजांत म्हज्या मनांत म्हज्या सक्तेंत पडलें जाल्यार हांव तें फळ दिवंक शकतलो उरचें तसलें फळ दिवंक शकतलो दार्जिलिंगाक रेतीरेक वेताना मदर तेरेजाक रयल्यार देवाचें उतर प्राप्त जालें तें तिच्या काळजांत मनांत आनी सगळ्या हाता पांयान सरलें आनी तें उरचें तसलें फळ जावन बदललें म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो आज आम्हा हर एकल्यांकी जेजूचो फाटलावदार जाल्ल्यांक हर एकल्यांकी म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो उरचें तसलें फळ दिवची खरी सुवात आमी जावंक देवाचें उतर आमकां आपणी दिता हें बेश्टें जायना तुवें खाली आजोण मागल्या जायना तुजी सुवात तुजी कूड म्हणली सुवात तुजी आत्म म्हणली सुवात तुजें काळीज म्हणली सुवात तुजें मन म्हणलें सुवात पवित्र कर्ण हें उतार स्विकार करूंक तुवें आयती आसा जाय
आनी तें उतर तुजें थंय पावलें तें उतर जिरोंक तें उतर थंयसर किर्लोंक तुवें सोडी जाय किर्लल्लें तें उतर दिसपट्ट्या मागण्याच्या जिविता मुतांत्र आनी तशेंच हांगासर एवकरिस्तीच्या खणाच्या बळान तें वाडोंक सोडी जाय आनी वाडटस तें फळ दिवंक शकता तसली बरी सुवात तुवें रुता करूंक जाय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आनी तवळ तुमी येतेस्त फळ दिवंक शकतात उरचें तसलें थोडीं फळां दितात ती उरचें तसलीं फळांनी ती बावन पडची तसलीं फळां थोडे दितात रागाची मोसराची हग्याची ती फळां आसात पळय ती शाश्वत उरचें तसलीं न्ही ती थोड्या तेंपाक उरचें तसलीं मागीर जोडोन कुसून वतात काद्राची फळां तुमी जाणात काद्राची फळां कोणी मनीसून खातात की नात कित्याक म्हळ्यार ती जिवी दितलीं फळां न्ही ती देखून बरीं फळां आंब्याची फळां काजूची फळां पणसाची फळां बरीं फळां हिसून खाता आमी म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो कित्याक जिवी दितली देखून बरीं फळां दिवची बरीं रूख झाडां आमी जावंक जाय बरीं फळां दिवची बरी सुवात आमी जावंक जाय असली सुवात आमी जावच्याक सोम्य सुवादार कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा मागया एक घडी बरो दोळे धांबया हांव खरी सुवात जाल्यांगी हांव सोम्याचें उरचें तसलो फळ जावचो रूख वा जड जालांगी आमी आमकां सिसारया कितल्यो रेत्यो आमी केल्यात कितल्यो नव्यान आमी केल्यात पूण म्हजें जिवीत खंयसर आसा म्हणलें समजून घेवया वाट चुकोवन हांव समकता जाल्यार समेलकचें बक्षाणें मागोन खऱ्या वाटेक फाटीं परतुया खरी सुवात जावंक सोम्याचें खरें जड वा रूख जावं उरचें तसलें फळ जावंक दिवंक सोमी आमकां आदार दिवं दी म्हूण मागया